भोवमुखाच्यानो हो दीस संतिसीम त्रिंदारीक आमी समर्पण दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदू तुज्या काळजाचे अत्रेक तो तुका फावो करतलो. कीर्तन 30 आनी 7 चवथी वळ Psalm 37 verse 4. तर मोगाच्यानो बोपोई सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी संतोष सोदया. आमच्या सर गरजांनी सर त्या सावांनी सर आमच्या तात्वारांनी समिती आमकां उदारपणी पावतलो. तर आराधनाचें गीत हे आमी घेवया. नवेंच तें आराधन तुका जेजू मोगाडा सरपडता तुज्या पांयान थाडा. आराधन तुका जेसू म्हज्या सर पडतां तुज्या पांयान तळा. आराधन तुका जेसू म्हज्या सर पडतां तुज्या पांयान तळा. जावं स्तुती तुका जावं पगडाप तुका हर एक दीस सोम्या वणितां तुका. जावं स्तुती तुका जावं पगडाप तुका हर एक दीस सोम्या वणितां तुका. वंदितां तुका जेसू म्हज्या वणितां तुका सर्वय काळा. वंदितां तुका जेसू म्हज्या वणितां तुका सर्वय काळा. सर्ग आनी संवसार सर्ग आनी संवसार सर तुजी रचना सर तुजी रचना वर्ण दी सोम्या वर्णिती सोम्या सर तुजी महिमा सर तुजी महिमा. जगानी संसार सर तुजी रचना वर्णित सोम्या सर तुजी महिमा. आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू म्हज्या जेसू म्हज्या सरपडता सर पडतां तुज्या पांयान थाडा. पांयान तळा. जावं स्तुती तुका जावं पगडाप तुका हर एक दीस सोम्या हर एक दीस सोम्या वर्णितां तुका वणितां तुका.
Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, El Shaddai, omnipotent, omniscient, all powerful, almighty God, Sir Bodhidar, Sir Satyavan, Sir Bolwan, Gagun, Sir Jehovah Rapha, Jehovah Rofika, Amso Boro Gaudi, Jehovah Rohi, Jehovah Rohi, Amka Zait Labonso, Jehovah Nissi, Jehovah Nissi, Tuka Zamar Gani Hoglab Sadanit, Sasna Chasasnak, Jehovah Makadish, Hallelujah, Jehovah Shammah, Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord, Hallelujah. बासांच्या देण्याने आम्ही देवाक अर्घांनी होगलाप दित असतना वरुणूक साध्य जाल्लो संतोष म्हज्या तुज्या काळजांत भरोन ओमतास आनी कित्याक आमी देवा थंय संतोष पावता. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा कीर्तन 30:7 वोळ सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदू तुझे काळीज अत्रेकता तें तुका दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदू तुझे काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. वय सोम्या हांव तुजे थंय संतोषता, तुज्या आराधनान संतोषता. सकाळी उठतस तुका उला मारच्यांत म्हज्या जिविताची दादोसकाय म्हाका आसा. तुझे भक्तीपण आदारच्यांत सकाळी उठून मागणे करच्यांत तुझे उतर वाचच्यांत तुझ्या मोगान भरोवन हेरांची सेवा करच्यांत हेरांच्या गरजांनी पावच्यांत इगज मतेंत क्रियाशील जावच्यांत म्हजो संतोष हांव सोदता सोम्या. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. तो सर्गीचो संतोष तुवें म्हाका फोव केलाय. म्हजें काळीज संतोषान उमाळता. वय मोगाच्यान कीर्तन 30:4-5 वोळ तुमी काडा. Psalm 34:5 कितें म्हणटा? ताचेर न धरलाया आनी तुमचे मुखां मळपर जळटले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. हालेलुया. कितें अपुरबायेचें उतर मोगाच्यान म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. ताचेर न धरलायात आनी तुमचे मुखां मळपर जळटले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. वय समिया जेजू हांव तुजेर नदर लायता आनी म्हजे मुखां मळपर जळटा. लजेन म्हजी तकली पंदाक हांव केदींच घालचो ना. संवसाराचेर नदर घालता आसतना सर नालिस हांव पळयता, अकमान हांव पळयता, अवमर्याद हांव पळयता, लजे बरी संगती हांव पळयता, सर सलवणे हांव पळयता, निरासपण हांव पळयता, सुवार्थ आनी अपस्वार्थ हांव पळयता. तुजेर नदर घालता आसतना म्हाका बुजावण दिताय, तुजी पातकां बक्षिताय, तुजे अपराध माफ करताय, देवसराच्या मुठींतले सर शिरापांतले तूं म्हाका निवारताय. म्हज्या तोंडार एक नवो हांसो येता, एक नवो संतोष उदेता, आनंदान म्हजें काळीज उमाळता. देखून हांव तुका गायता. पळय मोगाच्यान आमी संतोषान आनंदान गावया. संताप मुग्धाता, संतोष उपजता, उल्हास भोगता, चिंता ना. हालेलुया. कित्याक जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. तुमी संतोषान उमाळून हें गीत गाया. देव तुमच्या जिविताच्या हर एका तेसावांनी तुमकां पावतलो. आमच्या कंत्राच्या बुकान B33 30:3 पेज नंबर 52 50:2. संताप मुग्धता, संतोष उपजता, उल्हास भक्ता, चिंता ना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. संताप मुग्धता, संतोष उपजता, उल्हास भक्ता, चिंता ना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. तुका कसलीच भिरांत ना. संतोषान, आनंदान सगळे तुज्या गरजांनी देव पावता, सगळी तुजी पिडा गुण करता, सगळे तुजे तात्वार पयस कर. वरून होमतोच्या मापान आशीर्वाद देव तुका दिता.
वाट चुकून पयस पावलेली सांडून गेल्ली हांव ती शेळी वाट चुकून पयस गेलोली सांडून गेल्ली हांव ती शेळी सोदून म्हाका आयलोलो हिंडाक पाटी वेल्लोलो सोदून म्हाका आयलोलो हिंडाक पाटी वेल्लोलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो संताप मुक्तता उल्हास उपजता सुल्लोत भक्ता चिंता ना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना संतोषान आनंदान आयचो दीस आशिर्वादांचो बेसांवांचो कृपेचो ताज्या येण्याक तयार करचो देवाक इम्मानुएल जावन घेवचो पातकांनी हांव भरलो अंतरांत घुस्पडून आसलो पातकांनी हांव भरलो अंतरांत घुस्पडून आसलो तरी सर्गींचे गीत गायता सोम्याक म्हज्या अत्रेकता तरी सर्गींचे गीत गायता सोम्याक म्हज्या उल्हासता इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केलोलो इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केलोलो संताप मुक्तता उल्हास उपजता उल्हास भक्ता चिंता ना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना संताप मुक्तता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंता ना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना कसलीच भिरांत म्हाका ना कसलीच भिरांत म्हाका ना हालेलुया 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 आराधना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या कीर्तनाच्या बुकांत आमी आज वाचले आमी नियाळ केले आमी समजून घेतले हें देवाचें उतर सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोदू तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो कीर्तन 30 आनी 7 चवथी वळ मोगाच्यान कितलें अपुरबायेचें देवाचें उतर मोगाच्यान सर्ग जोडूंक कितलें सोंपें जावन आसा सांत तेरेस जेजूच्या ल्हान फुलांतावनी आमी शिकल्या कितें जावन आसा आमी केवळ संतोशान उमळल्यार पुरो आनी हो संतोश सोमयाच्या एकवटांतावन येसय सांत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल केदाळे ताच्या नियाळांत ताच्या ध्यानांत ताणें दोळे धांपले तक्षण जेजू बाळकाचें दर्शन घेतलें जेजू बाळकाक आपल्या काळजांत आरावन धरतलें देखून संतोश आनंद ताच्या काळजाच्या भितर तावन उमाळून येतलो आनी देव ताचे हर एक मागणें देव आयकतलो आनी ताच्या गरजांनी पावतलो आमच्या जिवितांत मोगाचें आमी सोमयातय संतोष सोदल्या वेळार हो हप्तोस आमी म्हणटा हांव गावदाते वीक जेजू येण्याच्या काळार ह्या आद्वेंताच्या काळार तिसरो आयताराक आमी म्हणटा गावदाते संडे गावदाते म्हळ्यार संतोष आनंद उल्हास संतोष आनंद उल्हास आमच्या भितर थावन उमाळून येचय तो कसो उमाळून येता संवसारी खाणा जेवणा वरवीं न्ही संवसारी न्हेसणा वरवीं न्ही संवसारी ग्रेस्तकाय वरवीं दोडू भांगार दिरव्या वरवीं न्ही बगार सोमयाच्या एकवटान कित्याक सोमयान दिवचें तें दिरवें आस्त बदीक सासणाक बाळचें तो जावन आसा संतोष आनंद उल्हास आनी तो केदींच उणो जायना तो भरोन उमाळटा भरोन तो वय वमता त्या तरान आमकां तो देव फावो करता पूण आमी कितें करचें जाय ताचे थंय संतोष पावो जाय ताचे थंय आनंद पावो जाय तेन्ना कितलीं अजापां विचमितां जातात मोगाचें वय केवळ आमी देवा थंय संतोशान आनंदान गितां गायल्यार पुरो अर्गां आनी होगळाप दिल्यार पुरो देवाचें आराधन केल्यार पुरो हर एका गरजांनी देव पावता कालच्या दिसाच एक भाव परगांवांत गांवाक आयलो विदेशांत तो म्हणटा थंयसर ताका हृदयांत दूख आयली हाचे पयलीं एक फावटी आयिल्ली हांगासर देवीक रेत्र मंदिरांत आयल्या उपरांत तो बरो जाल्लो आनी तो म्हणटा तो परतून भियेलो पयलींच्या फावटींच परतून म्हज्या काळजांत जायते ब्लॉक्स आसात कोणा
आनी करतून म्हजें ब्लड प्रेशर हाय जालां म्हणना, परतून म्हाका कोलेस्ट्रॉल हाय जालां म्हणना, आनी म्हाका कितेंय समस्या आसा तुका काळजाचे वय पूण कुटुंबांत तो पयस आसा. आनी त्या वेळार तो म्हणटा देवाक ताणें अर्घ आनी हो लाभ दिवंक सुरू केलें. आनी तो मरियमेचो भक्त तो मरियमेचो वय कोंताचो तेच ताणें सरूंक सुरू केलो. दैवीक रितीन म्हणजे आराधन आनी हांगाची गितां ताणें उगडास केलीं. ताजे इतल्याक ताणें गावंक सुरू केलें. सोम्याक ताणें उलो मारलो. सोम्याच्या एक कोटांत तो जियेलो. आनी तो म्हणटा आनी ताका इल्ली चवकसाय बगली, खुशालाय ताका बगली. आनी उपरांत डाक्टर लागीं वचून सगळें परिक्षांनी करता आसतना डाक्टर म्हणालो तुका कोलेस्ट्रॉल ना, पयलें कोलेस्ट्रॉल तरी आसलो, तुजें प्रेशर नॉर्मल आसा, कांय प्रॉब्लेम ना. मात न्ही उपरांत परिक्षेकन पळयतना ताका कसले ब्लॉक सयत नात. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावा भयणी सोम्या तें संतोष आनी एक कुटुंब हांगासर येता. दैवीक रितीन म्हणजे खरी एक जनवरां म्हणल्यार बरी येता आसतना कितें तरी फळ वस्तू की कितें खाणाच्यो वस्तू की हांगासर हाड दितात रेतेर करतल्यांच्या गरजांक म्हणून. आनी ती येता आसतना म्हणटा तांकां लंग कॅन्सर आसलें. घोव बायलां सांगता येता घोवाक लंग कॅन्सर. डाक्टरांनी आशा संडिल्ली आनी तो मरता म्हणून जाल्लो. आनी जेन्ना ताणें देवाक उलो मारलो आनी हांगासर येवन रेतेर केली ताणें आनी हांगासर हरिएकाचो नवरो येवंक सुरू केलें. ताका कितें कसलीच चिकित्सा दिवंक जायना कित्याक तसली एडवान्स्ड स्टेज ती जावन आसा. पूण हांगासर आयल्या उपरांत तो दोगांय म्हणटात देवान तांकां बरो नोमतो जेवापान संतोष दिला. तांच्या कुडींत कॅन्सर पिडा आसा. डाक्टर कांय करूंक शकना, आलो पालो वा लेप कांयच करूंक शकना. पूण देव सकट संगती करूंक शकता. तर ही पिडाय देव गूण करूंक शकता. म्हणल्यार संतोषान आनंदान ते उमाळून आसात. आनी ती म्हणटात हांगासर आयिल्ल्या वेळार फादर आमी केवळ सोम्याचेर आमची दिश्ट दवरची. कीर्तन 30:4-5 म्हणटा. साम 34:5 ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळतलें. ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळतलें. लजेन केदींच तुमची तकली पोंदा तुमी घालचे नात. हालेलुया. मोगाच्या जिवितांत जायते कश्ट येतात, जायते समस्या येतात, जायते अनवरां येतात. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबाची आमकां दुखयतात, थोडे फावटी आमचे शेजारची आमकां दुखयतात. पयलीं सैरी दैरी ह्या दायजी गोत्रां आमकां दुखयतात. थोडे फावटी आमचे वडील दुखयतात. थोडे फावटी मोगाच्या न्हू आमच्या वय पळय सभेन ती कोण ना जाल्यार कोणी मुखेली फुडारी आमकां दुखयतात. आमच्या कामाच्या जाग्यार थोडे जाण दुखयतात, आमकां बिझनेसान दुखयतात, आमची गिरायकी दुखयतात, आमचे कस्टमर्स आमकां दुखयतात. आमी शेताबाटांनी काम करता आसतना आमचे कामागार आमकां दुखयतात. आनी असल्या वेळार मोगाच्या न्हू आमी साम पावलाची उतरां उडास करी जाय. आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 7व्या वसरांत 4थ्या वडीर 2 Corinthians chapter 7:4 तुमचेर म्हाका पुर्तो विश्वास आसा आनी तुमच्या विशयान म्हाका वर्तो अभिमान आसा. हांव बुजवणेन भरोन उमतता आनी कश्टा अनवरां मदें संतोषाच्या उमाळ्यांनी उडी मारन आसा. हालेलुया, होसाना. हो साम पावल म्हणटा हांव बुजवणेन भरोन उमतता. कित्याक साम पावल मोगाच्या न्हू थंयसर जैलांत आसा. ताजे हात पाय बांदल्यात, खोडे घाल्यात, चेंड. आनी ताका खंयच्या एका रुखाक गी या खंयच्या खांब्याक गी ह्या वंदीक ताका बांदून घाला धांवन वचून वचो म्हणून. आनी ताका थंयसर उजवाड येना चड, इल्लोसो उजवाड थंय हांगासर पाक्यांत कितें बुराक आसल्या मात इल्लो उजवाड येता. खावंक जेवंक चड दिनात. आनी मात न्ही वय पियोवंक ताका चड मेळना. बरें ताका वस्तोरीन आंगार कित्याक विशेश हिवान तो आकुडता. वताक तो वतांत वय खरपाता. आनी ताका इल्लें न्हांवूंक ह्या निताळाय करूंक की बरें सवलत्यो नात, कोणा कडेन कोणा लागीं उलोवंक ना. तरी मोगाचें न्हू तो म्हणटा हांव बुजवणेन वमतता. आनी थंयसर ताका कसलें एक तींत मेळत जाल्यार आनी तें पेपर कितल्या कश्टांनी तो ताच्या पांयान ताळा हाडटा आनी तो थंयसर बरयता. दोनी हात बांदून गेल्यार थंयसर तो बरयता बुजवणेन होमतता. संतोष म्हणजे तें उमाळटा. आनी फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 4थ्या वडीर हें पत्र बरयतना मोगाच्या जैलांत विशेश कश्टांत आसलें. ताच्या आंगार मारलेलें ताका मारन ताच्या आंगार घाय केल्ले खंडीत जावन त्या जैलांत गेल्या उपरांत थंयसर रुवां जावन आनी थंयसर पू जालो ताच्या गायांनी आनी हाडां दुखतेलीं. आनी ताच्या उपरांत बांदून घाल्यार पळय इल्ली सुशेक ना, सारकें न्हिदोंक जायना, सारकें खूस परतूंक जायना. तितल्या कश्टा मदें तो म्हणटा सोम्या तें संतोष पावा. परतून हांव तुमकां सांगता संतोष पावा. सोम्या तें संतोष पावा. मोगाचें न्हू संवसारी संतोष क्षणीक मेलिरुವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. थंयसर आमचा आसा आमचें शाश्वत घर हांगासर आसचें. मोगाचें न्हू तें क्षणीक जावन आसा. दॅट इज परमनंट, दीस इज ओन्ली टेम्पररी. सर्गींचेर मोगाचें आमी दिश्ट गेल्ल्या वेळार आमच्या काळजांत बरोन वमतता संतोष, बरोन वमतता आमकां बुजवण. आमकां मनशांनी कोणें बुजोवची गरज ना, मनशांनी मोगाचें आमकां मार्गदर्शन गरज ना. सोमी जेजू आमकां मार्गदर्शन दिता. सोमी जेजू आमकां आरावन धरता, पटलून धरता. तशें एक बरो गवळी ताच्या शेळयांक ताच्या खांद्यार दवरता, उस्क्यार दवरता, हरद्या पटलून धरता. तेच बरें तुका म्हाका तो पटलून धरता. असल्या संतोशान आनंदान मोगाचें न्हू
आमी उमाळता नातालां फेस्त लागीं येता आसतना. कित्याक नातालां फेस्त केवळ एक संवसारी आचरण, त्या संवसाराच्या आचरणान संवसाराच्या संभ्रमांत मोगाच्यान सर्गीस संभ्रम चिंता. आमी नखेत्रां उमकळत आसतना सर्गार कितले आपुरब्याची सासणीक नखेत्रां परचळटलीं. संवसारी नखेत्रां अखेर जातलीं, सर्गार 3 नखेत्रां आसतलीं. वय मोगाच्यान हांगासर एक गर्दनाचो घोटो करता आसतना जेजू बाळक त्या दुर्बळकायेंत गौरवांच्या खावणेर बरी वस्तुरां नासतना त्या आंगोट्यांनी त्या फाळयांनी ताका घोट लायलो तरी वय ताचे तें काळज असो अत्म्याचो संतोश आसलो. देखून संवसारांत कसले कश्ट म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, कसली अडचण, तुका जर तर एक घर ना, या तुका एक बरें काम ना, पयशे नात, या तुका जायती पिडा आसा, मोगाच्या मनशांनी सयत तुका सांडला, कोण ना तुका म्हण बघता. पूण म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी उडास कर त्या जेजूचो. त्या गर्दनाच्या गोट्यान त्या खावणे न्हिदून आसतना संतोशान उमाळलो तोच संतोष तो तुका दितलो. ह्या संवसारांत कश्ट आसल्यार सरकार आमकां व्हरतो, संतोष आसा. एक बरी रेतेर करूंक येस प्रेस्ताराच्या दिसा परवां 19 डिसेंबर सांजेर 6 वरार हांगासर एक बरी रेतेर सुरू जाता. आदवेंताचे विशेष रेतेर आयतारा 2 परां पर्यंत आसतली. 22 संडे आफ्टरनून टील 1 o'clock. ये सांगाता म्हणून आदवेंताचे रेतेर करया. हे मानवेला ते बरो नमतोंच्या बापान संतोष आमी अनुभव करया. तर आमचं पवित्र पुस्तक आमी आमच्या खंताराचो बूक आमी उक्ते करया आनी गावयान त्या खंतार सोम्या लागी आमी म्हणया, वय तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोम्या, तुजे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोम्या, तुजे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोम्या, जिवीत हें रितीन तुजे शिवाय. देखून ये सोम्या, ये मानवेला, ये म्हज्या जिवितांत तो तुजो संतोष म्हाका दी. कंतार नंबर E30 पान नंबर 125 125. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया, जीवित हे रीते तुझे शिवाय, तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया, जिवीत हे रीते तुझे शिवाय. उतर तुझे हांव आयकताना, जिणयेंतलो काळोख पयसताना, मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना, जिविता वाड तुवें दाखोवन दिली. उतर तुझे हांव आयकताना, जिणयेंतलो काळोख पयसताना, मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना, जिविता वाड तुवें दाखोवन दिली. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया, जिवीत हे रीते तुझे शिवाय, जिवीत हे रीते तुझे शिवाय. मोगाच्यान विविध त्या सांपासून थोडा भक्तीपणान आमी समय लागी मागया. 55th बर्थडे मॉरिस एब्रियो कल्याण वेस्ट, मारिया रेमेला कार्डोजा सांतकट्टे. तुमकां आनी आज जन्म दिवसाच्या समेस्तांक हॅपी बर्थडे अँड गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स अपॉन यू. काजाराचो वार्षिक दिवसाच्या चितल्यांकी आमी अभिनंदन पठयता. काजाराचें कार्य आसा, ह्या दिसांनी रोसाचें कार्य आसा आनी तुमचे घराचें कार्य आसा, नव्या घराचें उक्तावण आसा, तुमचे जुबलेव आसात, पयले कुमगार आसात, विविध संभ्रम आसा. सर संदर्भांनी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. तुमकां अभिनंदन पठयता. देवाची सर कृपा तुमच्या गरजांनी देव पावोवन दी म्हणून तुमच्या पासत आमी मागता. देवा कर्ग आनी होक लाभ दितात दैविकाक तुज्या मानाक आनी मरयेच्या
कथा वेणकाळच्या मनाक शांती नवरवना आणि कुटुंब तांच्या जिवितांत जायतीं अजपां विजमितां आनी देवाची कृपा दैवीक लोरेते मंदिराद्वारे तांणी अनुभव केला. सँड्रा सॅम्युएल लेडी हिल उर्वा आनी दुयेचें काजर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत विन्नी क्रास्ता मैसूर सबार जाणांनी देवा करका आनी होकलाव दिला. तांचें काजराचें कार्य, खराराचें कार्य, रोसाचें कार्य, जुबलेवाचें कार्य, कुंभाराचें कार्य आनी नव्या घराचें उक्तावणाचें कार्य सगळीं बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवान तांचेर आशिर्वाद घालून हें सगळें जावंक देवान फाव केल्ल्या खातीर एक बरी सेरीक जाल्ल्या पासत भुरग्याचें देणें जाल्ल्या पासत भुरग्याच्या वॉलाच्या संदर्भार देवाक अर्घ आनी होकलाव दिता. कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेले पासत, मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेले पासत, व्हड अवघडातावन एक्सिडेंट जावन हाडां मोडलीं पूण संपूर्ण तरान बरीं जाल्ल्या पासत आनी तशेंच उदकांत बुडसां आशिल्लीं भुरगीं तीं वाचल्ल्या पासत आनी वाटेर एक व्हड अवघड जावन सगळें कुटुंब मोर्चें आसलें तांतलें देवान निवारलेलें पासत, व्हड पिडेंतले देवान निवारलेलें पासत, मरणांतीक पिडेंतले कुटुंबाच्या संद्यांक वय देवान निवारून घरा पाटी आपरल्या पासत. दाक्तरान आशा सांडली पूण देवान कृपा दिवन ताका बरें करून घरा हाडिल्ल्या पासत. वय त्या कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेलें पासत, रेडिएशन जावंक वय देवान कुडींत बळ भलायकी दिल्ल्या पासत, किमोथेरापी उपरांत ही संपूर्ण बरी भलायकी देवान परतून पाटीन दिल्ल्या पासत, भुरग्याचें देणें दिल्ल्या पासत आनी परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत, थंयसर बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, विजा जाल्ल्या पासत आनी प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. वय देवान आशिर्वाद घालून एक घर बांदचें तितले पयशे करून देवान फोव केल्ल्या पासत. घरांत जायते दुर्बळके आसले, रीण सगळें फारीक करूंक आनी त्या इस्रायलांत वचून आनी त्या गाल्फाक वचून आनी त्या परगांव वचून काम करूंक, माल्टांत वचून काम करूंक, सायप्रसांत वचून काम करूंक, हाँगकाँग वचून काम करून हय जोडूंक फाव केल्ल्या पासत. आमी तांच्या सांगाता म्हणया अर्घ आनी होकलाव तुका सोमया जेजू, अर्घ आनी होकलाव तुका सोमया जेजू. आतां मोगाच्यान विविध त्या सांग पासत आमी म्हाका उलो दिला बेनेडिक्ट डिसोजा आनी कुटुंब बळकुंजे आनी तशेंच वय विन्सेंट प्रकाश हाका बरी भलायकी लाभच्या पासत. वय डेंगी ताप येवन अस्क जाल्यात आनी बरें जावचें पासत. बेनेडिक्टा हिच्या एका विशेश त्या सांग पासत तिणें बरें जावचें पासत. चार्ली डिसोजा आनी बरें जावचें पासत आनी कॅलिस्टस हाने हाच्या बऱ्या भलायके पासत बरी एक सैरीक जावचें पासत. काजराचीं कार्य आनी सर कार्य बऱ्या तरान जावचें पासत. घराचें उक्तावणाचें कार्य आसा वेळार काम मुक्त जावचें पासत आनी पुताचें काजराची तयारी करूंक आसा ती तयारी करूंक होकल वेळार ओपवाना तांणी वेळार ओपोवचें पासत आनी त्या TB जाल्यार तांतलें देवान निवारचें पासत. HIV एड्सा वरवीं कश्टांत एकलो ताका संपूर्ण तरान बरें जावचें पासत. घर बांदूंक चिंतलां ताका आर्थीक कुमोक मेळचें पासत. बँकांत लॉन पास जावचें पासत. भुरग्यांचें देणें लाभचें पासत. परगांव वचूंक विजा जावचें पासत आनी थंयसर कामाचें प्रमोशन मेळचें पासत. जर्मनींत परमनंट विजा आनी परमनंट काम मेळचें पासत. मागोंक उलो दिला शाराल म्हणल्यान तांच्या सर त्या सांग पासत. मोगाच्यानो आमी काळजांत तावन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमया, आयक आमचें प्रार्थन येसोमया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्यां पासत मागया तांचे आत्म्या सलवार जावचे पासत. देवादीन जवाहर नासरेत मँगलोरू, लेतिशा पेरेरा दुबय, अँटनी कोरिया, मुल्की फेलिक्स सुवारेस मुक्का कुटुंबान मरण पावल्यांस उडास करता. रिटा लसरादो जेपू, मेरी डिसोजा पांगाळा गुड्डे कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. युवलीन मचादो देरे बैल, मेरी ॲलिस देवादीन मेरी ॲलिस डिसोजा मँगलोरू, सिल्वेस्टर डिसोजा मँगलोरू, जेरोम पिंटो बैतुर्ली आनी मरण पावल्या समेस्तां पासत मागया सासनाचो विशय दीत हांकां येसोमया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमीन. सरलेल्या समेस्त बावरताच्या आत्म्या देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमीन. आमी दिंबेर पडया मोगाच्यान तुमच्या समेस्तांचे ते सांग पासत. हे आराधन आनी मिसाचें बलिदान सगळ्या संवसाराक ऑनलायन तुमी पळोवन आसात. तुमच्या त्या सांग खातीर मागता बापय सक्रमेंताचेर दिश्ट घाल. काळजांत तावन आमी म्हणया तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमया. तुझे शिवाय जिणयेंत उसवड ना सोमया. जिवीत हे रीते तुझे शिवाय, जीवित है रीते तुझे शिवाय. पानसंको ये 74 पेज 53.
सौम्या तुझे पहिले येणे नियाळून तुझ्या दुसऱ्या येण्याक मोगान अत्रेकता तुझे मन पुनर्जीवन पण संभ्रमन अर्गा बलिदान हे भक्तीन भेटयता वैभवी येण्याची वाट पळेवन समकातावा मी वड बरवशान सडवंदारा ये दया कर तुझ्या रासांची येऊ फावो कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. भोव मोगाच्यानो ह्या हप्त्यांत विशेष तरान इम्मानुएलांतय आमी संतोष पावता उल्हास करता आनी आनंद भरीत जाता कित्याक देवान म्हाका तुका विसला आमच्या पुर्वजांतय ताणें विसला. देव मोगाच्यान एक भोव अपुर्बायेची मांडावळ करता आदाव आनी येवेत हांव आनी तूं जल्मोवच्या पर्यंत आमच्या पुर्वजांतय जिवीत तें राखून हाडच्या खातीर आनी जिविताचें देणें म्हाका आनी तुका दिवच्या खातीर दोन विशेष कारणां खातीर मोगाच्यान देव म्हाका आनी तुका ह्या संवसारांत जिवीत दिता. एक आमच्या पुर्वजांक म्हजें तें तुजें तें नितळ पवित्र भाग्यवन करच्या खातीर. दुसरें म्हाका तुका ह्या संवसारांत देवाच्या महिमे खातीर सोम्या जेसू क्रिस्त थंय सुडका सोडवण जोण पवित्र आनी भाग्यवन जावन सासनीक जिवीत आमी जोण घेवच्या खातीर आमच्या पुर्वजांत थंयच देवान मोगाच्यानो आमच्या सोडवणेची मांडावळ केल्या. हें सगळें मोगाच्यानो आयच्या वाचपांनी आमी जाणा जाता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना मोगाच्यानो देवाच्या ह्या वर्त्या मांडावळी पासत आनी त्या सोडवणेच्या वर्त्या वर्णनातीत त्या देण्या पासत देवाक अर्घ आनी हुबलाब दिवया. एक घडी पर दोळे तांबून आमच्या अंतस्करणाचे दिश्ट आमी घालया. आमच्या पुर्वजांतय देवाची वर्ती मांडवळ ती म्हज्या तुज्या जल्मातय जिवितातय पंथा पावल्या पूण ही वर्ती देवाची मांडवळ येवजण पळोवंक देवान दिवची ती जाणवाय आमी इन्कार केल्ल्या पासून त्या जाणवायन भरून आमचें जिवीत संतोषान आनंदान देवाच्या महिमे खातीर आमी जियेनांतल्या पासत आमी बक्षाणे मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. देवा मनशाकुळाच्या रचणारा आनी सोडवणदारा तुज्या एकल्या सबुतान एके नित्यांकारी कुशवेंत मनशा सैम घेवंक तुजी खुशी जाली. आमच्या मागण्याक दयेन कान दी. आमचे मनशा सैम घेतलेलो तुजो मोगा सोपूत आपल्या देव सैंबासो आमकां भागीदारां करूं हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप
जकोबान आपल्या पुतांक आपोवन म्हळें, सांगाता मेळोवन येया आनी तुमकां फुडें कितें घडटलें म्हूण सांगता. जकोबाच्या पुतानो, सांगाता मेळा आनी आयका इस्रायेलाक तुमच्या बापायक. तूं जुदा, तुजे भाव तुका वखणटले, तुज्या दुस्मनाच्या गळ्याक तूं धरतलोय. तुजे भाव तुजे मुखार सरपडटले. जुदा एक शिवाचें पील. शिकारी मारून तूं फाटीं आयलाय म्हज्या पुता. परत करून तो बसला एका शिवा परी आनी एके शिवेनी परी. रायाल दांडो जुदा तावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांयां मदली पदवेची बेतकाटी. ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातली ताका विधेय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. देवा नितीवंत पैसराचे देणे तुज्या रायाक पटय. राय कुवार जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्याक न्यायनितिका चलोवन व्हरूं. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. गुड्या दोंगरांनी नेटयलेलो गांव तुज्या लोकां पासत. न्यायनितीक सरी जावन सुबामपणी आसूं. तो दुबळ्या धाकट्यांक नीत करून दिवं, गरीबाच्या भुरग्यांक आदार दिवन व्हरूं. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं. चंद्रे मासासर शांती शेकाणशेक बाळवो. तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत, युफ्रेटीस न्हंयतावन पृथ्वीची अंत पर्यंत राजवट चलो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताचे नांव सदांकाल बाळवो. ताची कीर्त सूर्यो अस्ता पर्यंत गजो. चर जाणांगा तो सदैव म्हूण वखाणो. ताका लाभलोलो आशिर्वाद आमचेरी पडो म्हणून ती प्रार्थो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. महोन्नताचे जनवाये, सर संगती पदवेन पूण दयेन तो मानून हाडताय. ये आनी सताची वाट आमकां दाखय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. तो पूत दावीद असो, तो पूत अब्राहम असो. अब्राहम इसाकाचो बापूय, इसाक जाकोब असो आनी जाकोब जुदा असो आनी ताच्या भावांचो बापूय. जुदा फेरेस असो आनी जाराचो बापूय. तामार ताची आवय. फेरेसी हेस्रोनाचो आनी हेस्रोन आरामाचो बापूय. आराम आमिनादाबाचो आनी आमिनादाब नाआसोनाचो आनी नाआसोन साल्माचो बापूय. साल्मोन बोआजाचो बापूय. राहाब ताची आवय. बोआज ओवेदाचो बापूय. रूत ताची आवय. ओवेद येसेचो आनी येसे दावीद रायाचो बापूय. दावीद साल्मावचो बापूय. उरियाची बायल साल्मावची आवय. साल्माव रेहोबामाचो. रेहोबाम अबियाचो आनी अबिया आसाचो बापूय. आसा योसेफाचो. योसेफात योरामाचो आनी योराम ओसियाचो बापूय. ओसिया योतामाचो. योताम आखाजाचो आनी आखाज हिजकियाचो बापूय. हिजकिया मानासेचो. मानासे आमोसाचो. आमोस योसियाचो बापूय. योसिया
योकोनियासो आनी तांच्या भावांचो बापूय हांच्या काळार इस्रायल परजेक बाबिलोनाच्या गांवांक गुलाम करून व्हेल्ली. बाबिलोनाचे बंदडे उपरांत योकोनिया शेआल्तियल येरुबाबेलाचो बापूय, येरुबाबेल अबियुदाचो, अबियुद एलियाकीमाचो आनी एलियाकीम आजोराचो बापूय, आजोर सादोकाचो आनी सादोक आखिमाचो, आखिम एलियुदाचो बापूय, एलियुद एलियाजाराचो, एलियाजार मातानाचो आनी मातान जाकोबाचो बापूय, जाकोब जुजेचो बापूय, जुजेची पतीण मोरी आनी मोरये तावन जल्मालो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें सर्व मेजून अब्राहमा तावन दाविदा पर्यंत 14 तकल्यो, दाविदा तावन बाबिलोनाच्या बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो आनी बाबिलोनाच्या बंदडे तावन क्रिस्त पर्यंत 14 तकल्यो. देवाचे उतर वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त थंय इम्मानुएला थंय देव आमच्या सांगाता आसच्या त्या सर्वेस्परांतय अधिक मोगाचें न्हू. हो संतोशाचो हप्तो, आनंदाचो आनी उल्हासाचो हप्तो. कित्याक आमी उल्हास पावसय आयची वाचपा मोगाचें एक विशिश्ट उद्देश, विशिश्ट एक कारण आमकां दितात. थंयसर समिया जेजूची वंशावळ आमी आयकता. वंशावळ लुकाच्या वांजेलांत आमी आदाम आनी येवे तावनूच पयल्या मनशान तावनूच जेजू जुजेच्या पुता पर्यंत, मोरयेच्या पुता पर्यंत सगळ्या पुर्वजांची नांवां आसात. मोगाचें न्हू, तुमच्या पुर्वजांची नांवां तुका कळीत आसात की? तुज्या पप्पाचें डॅडीचें नांव कळीत आसा तुका? आबाचें नांव कळीत आसा की? थोड्यांक कळीत आसा. आबाच्या बापायचें नांव कळीत आसा की? आवयचे तर्फेन जावन दी बापायचे तर्फेन. तुज्या आबाचें नांव कळीत आसा की? तुजो पणजो आसा म्हळ्यार आबाच्या बापायक आमी पणजो म्हणचे, ग्रेट ग्रँडफादर. डू यू नो द नेम ऑफ युअर ग्रेट ग्रेट ग्रँडफादर अँड फादर ऑफ युअर ग्रेट ग्रेट ग्रँडफादर? मोगाच्यान तुका आवडी कळीत ना जावंक पुरो, पूण तुज्या मासाच्या मासाच्या खणा खणांनी, तुज्या रक्ताच्या शिरांनी, तुज्या रक्ताच्या खणा खणांनी तुज्या पुर्वजान तावन देवन आयिल्ले ते सगळे गुण आसात. आदाम आनी येवे तावन मोगाचें म्हजे थंय तुजे थंय सगळे ते तांचे मनशा कुळाचे सगळे शेगुण, सगळे वायट गुण सगळे आसात. मात्र न्ही मोगाचें न्हू, देवान म्हाका तुका विंचता आसतना त्या पुर्वजान थंय आमकां विंचलां. आतां कित्याक विंचलां? जेजू कित्याक विंचलें पळय म्हाका. जेजूच्या पुर्वजान थंय कोणी मोगाचें वर्तो भाग्यवंत म्हणूंक जायना. अब्राहमा विशयांत उल्लेख केला. अब्राहम ताच्या बापा तेरा सांगता आनी ताच्या कुटुंबा सांगता आसतना बॉम्बे पुजा करतालो, मूर्ती पुजा करतालो, पितीसपणान पात येतालो. पूण देवाचेर पातयेणी दोन तो भायर आयलो. कित्याक देवान ताका विंचलो. देवान अब्राहमाच्या पुता इसाकाकी विंचलो, इसाकाचो पूत जाकोबाकी विंचलो. आनी जाकोबा विशयांत ती आमी वाचले. जाकोब ताच्या जिवितांत व्हड वायट काम करता. आपलो पूत मेल्या उपरांत पुताच्या बायले सांगता तो कुडीचो संबंद दवरता. आनी तें जावन आसलें तामारा तावन जल्मल्लो भुरगो सयत देव विंचून काडटा. मोगाचें न्हू, देव कोणाक घेताळा विंचून काडटा म्हण आमी नेणाव. देव मोगाचें न्हू व्हरता येवजणे खातीर, ताच्या एकल्याच पुता समिया जेजूक ह्या संवसाराक हाडच्या खातीर आदाम आनी येवे केल्ली त्यांनी ती बसवणी. स्त्रिये तुजे संततीतय आनी त्या देवसराच्या सैतानाच्या पिळगेतय हांव एक दुस्मानकाय घालतलो. तुजी संतत ताचें मस्तक चंचली आनी ताची संतत तुज्या खोटेक खोस घालतली, ती खास घालतली. म्हणजे आदाम आनी येवेच्या संततींत संपूर्ण पवित्र भाग्यवंत देवाक मानवल्लो व्यक्ती जावन देवसराक पाडाव आमी करीचे. पूण मोगाच्यान तें असाध्य जाल्ल्या वेळार देवाची येवजण जाली ताची एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडच्या खातीर. देखून देव सर जेजूच्या पुर्वजांक मोगाच्यान विंचता. तांच्या पैकी तामार एक वायट सालीची स्त्री जाल्ली जाल्यार ताज्या उपरांत आमी राहाब आनी एका वायट स्त्रिये विशयांत वाचता. ती एक वेश्य म्हूण उल्लेख केला. आनी थंयसर वाचता आमी रुता विशयांत ती एक मोवाबीत स्त्री, ती इस्रायलीत सयत न्ही देवान विंचलें. जाकोब मात न्ही दावीद सयत त्या पट्टेर आसा, पूण ताणें सयत पातळ केलें, 100 जाणांनी पातळ केलें. आनी ते देवातान पयसरले तरी देवान ताका विंचलें. आनी समिया जेजूच्या सर पुर्वजांक विंचलें.
आणि विशेषण जेजूच्या आवयक मरियमायक आपल्या आवयच्या अन्नाच्या गर्भांत हावनूच निष्कळंकपणी मोगाच्या न्हू निष्कळंक जावन कातावीण जावन कोसे जावन देवान येवजण केली मांडवळ केली की त्या देवाचो मोग तो जावन आसा. सो मी आज जेजू थंय मोगाच्यान तांचे सगळे पुर्वज पवित्रांनी भाग्यवान जातात. मात न्ही जेजू थंय मोगाच्यान मुकली सगळी संत सयत पवित्रांनी भाग्यवान जाता. तर मोगाच्यान हांव आनी तूं देवाक इम्मानुएल कन्न घेतना जेजूक आमच्या सांगाता कन्न घेता आसतना कितें जाता आमचे पुर्वज सगळे नितळ जातात पवित्र जातात. देखून मोगाच्यान आमकां आसा जे संतोश आमी चड आनी चड पवित्र जाल्ल्या वेळार आमचे पुर्वज नितळ पवित्र जातात आनी आमच्या पुर्वजां थंय आसलें बरेंपण पवित्रपण भाग्यवंतपण तांचें भक्तीपण आमचेर तो प्रभाव घालता आनी अशें देवाक मानवांची जिणी जिवन संतोष आनंद आमचे थंय उमाळून येता कित्याक आमी सर्गींचे नागरीक. तर मोगाच्यान असलो संतोष आनंद उल्हास देव आमकां हर एकल्या फोव करून दी. आमच्या पुर्वजांक सयत नितळ निर्मळ पवित्र करचे भशेन आमकां ह्या संवसारांत इम्मानुएला थंय एकवटचें भाग देव फोव करून दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. C37 पेज 110. सर्वस्वमचे मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजें बेसांव कितेंच ना आमचें ह्या संवसारांत आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेटयता आमकांच ह्या बलिदानांत तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्यां सवें. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा मोगाळ बापा तुज्या सभेची ही देणी पवित्र कर आनी जेजूच्या सकोडी रक्ताचे ह्या श्रेष्ठ बलिदानान तूं दिताय त्या सर्गींच्या खाणा पिवणा वरवीं नवी घटाय आमकां मेळो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमच्या सवें आसूं आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा जेजू क्रिस्तमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सोमी जेजू येतलो म्हणून सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें उतरावरत्या मोगान ओंकार मयेन ताका सांबाळलो जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबे संतोशान आमी तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केले. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी तुज्या सर्गींच्या सर दळबारां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्व आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सगळी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगळी तुका जय जय सगळी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसाणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी समेस्त याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. बापा, आमच्या सर पुर्वजांचो आमी उडास करता. आमच्या पुर्वजां पैकी कोणीय पुलगत्रींत आसात, तांचे आत्मे बाचाव कर बापा. तांकां तुज्या मुखामळाचो परजळ पळोवंक फोव कर बापा. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जोजे तुसर निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांडमेंट्स, येसुडीचे ते मारतेर सांत भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देव आमच्या सांगाता इम्मानुएल जाता आसतना देवाचें राज्य आमच्या मदें स्थापन जाता. तें जावचे पासत भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्त कायदी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल. आमकां आमच्या जिवितांत कुटुंबांत सेसामारा शांती समाधानान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमच्या समियाचे जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत संको D4 पेज 135.
जन्मोच्या येसू मिया रक्त तुझ्या येण्याक ये वेगिया बिडारा काळजान करता स्वागत उंडो सौम्या तूं सासलीक जिवितासो जावं रसनार देव सगीसो मोग केलोय आमा पातक्यांचो घेवन रोपकार किरकोळ मनशांचो काळजान म्हज्या येसू मिया रक्त तुझ्या येण्याक ये वेगिया बिडारांत काळजान करता स्वागत. मोगळा जेसू काळाचेसू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय, तूं म्हज्या काळजांत आयला, म्हाका तूं पवित्र कर, म्हाका तूं पवित्र कर, म्हजे थंय म्हजे थंय सगळ्या म्हज्या पुर्वसांक सगळ्या म्हज्या पुर्वसांक तूं पवित्र कर, तूं पवित्र कर, ताका पुर्गतींतले निवार, तांकां पुर्गतींतले बापाच्या मुखामळ असो बापाच्या मुखार परजळ पळोवचे भाग फोव कर. भाग फोव कर. हालेलुया, हालेलुया, होसान्ना, होसान्ना, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा तुज्या देण्यानी आमी दादोशी जाल्या, तुजो पूत सरकारांत येतलो तेन्ना तुका घेवंक परसळीक दिवट्या बरी आमी जावंक अत्रेकता. देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची काळजां तूं पेटय आनी असले अत्रेक ह्या दिसांनी आमचे भितर अधीक आनी अधीक वाडय म्हूण मागता. आमच्या सम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे इसवे आसो, तुमच्या इसवे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आतां येवेन पाता केले सगींचे दार देवान धापले उक्ते करून पतून ते ये वेगीन तूं ये देव तर वेगीन या भुंयतळा सर्वाकच्याक मनशा कुळाक नासांव के दीस सोडी नाका. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यान धनिया अमृत आमच्या जिवाच्या